हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर. प्रमोद बाब, तूं पर्वरी वचोन पळयलें तें खापरेश्वराचें स्थळ कशें दिसता तें पळयलें? भयाड जाला पळयलंय. आत्तां कोणी म्हाका एकट्यान फोन केलो, पयलो एक्सिडंट जालो रे म्हणून शंकर पळजी. म्हाका एक सांग, आतां थंयसर अशेंच जर एक्सिडंट जावंक लागले आनी लोक मरोंक लागले आनी मागीर जर लोकांक देवान प्रसाद दिलो, प्रसाद घेतो कोण ना कोण प्रसाद घेतलोच. आमच्या हिंदू धर्मान मान्यता आसा की कसलेंय कितेंय कार्य करचे पयलीं प्रसाद घेतात आनी कोण ना कोण घेतलोच. आनी त्या टायमार जर प्रसादाक सांगलें की थंय तुका देवूळ परत बांदचें पडटलें म्हणून, त्या टायमार तूं कितें करतलो? सांग प्रमोद बाब, सांग. लोकांक कळोनी न्हू. सीमे वयल्या राखणदाराक तूं काडला, जे राखणदारांक आमी मानतात, देवा पेक्षा श्रेष्ठ मानतात आमी तांकां. कितेंय जालें जाल्यार राखणदारा तूं पाव म्हणटात, जागेकारा तूं पाव म्हणटात. कितेंय जालें जाल्यार लोकांच्या तोंडान बोडगेश्वरा तूं पाव म्हणूं येता, खापरेश्वरा तूं पाव म्हणूं येता. आमी मुरगांवचे लोक खापरेश्वरा तूं पाव, जेटीश्वरा तूं पाव, रुमडेश्वरा तूं पाव, बोगदेश्वरा तूं पाव, साखळ्या देवा तूं पाव, दामबाबा तूं पाव, हे आमच्या तोंडान सदांच आसता. आनी त्या जागेकाराक तूं काडलो. सत्तेचो इतलो माज येयलो तुमकां राजकारण्यांक, इतलो माज येयलो. पळय रे, ते थंय भयाड खंय दिसता. ते वडाचें झाड काडून त्या गांवाची रोशनाईच गेली मरे. खंडर जालें मरे. ते मसण खंय दिसता, मसण खंय दिसता. कितें त्या बिल्डिंगेन देव रावतलो? ती सायडीक बिल्डिंग आहा तितून देव रावतलो? तुका दिसता तितून देव रावतलो कसो? त्या बिल्डिंगेन पळय आतांच ते कोण रावतात तांकां नाका जाला. ती बिल्डिंग कोणी बांदल्या न्हू, ताका पचोंक ना. तितून म्हाका दिसता आमदाराची बीन कोणाची शॉपां आहा, ताका विजिबिलिटी मेळपाक जाय आसली म्हणून देवूळ काडलें. आमच्या धर्मान मरे एक मान्यता आहा, लग्न कार्य करतलो जाल्यार प्रसाद, कितें कसलें बरें कार्य करतलो जाल्यार प्रसाद. कितें सगळे आमच्या धर्मान जे जाती आहात न्हू, सगळे जे जाती आहात न्हू, टॉप वयरसून ते सकयल मेरेन कितें सगळे प्रसादाक मानतात. कितें इस्रोचो जो सायंटिस्ट आहा न्हू, तो माशेलान प्रसाद घेता. नांव घेना हांव कोणाचें. येदो मोठो सायंटिस्ट लायनीक उबो रावना, लायनीक उबो रावन प्रसाद घेता. वेताळाचे बीन प्रसाद घेता. कितें आमदार जेन्ना तुमी निवडून इलेक्शनाक येता रावतात खबर आहा, तेन्ना तुमी मरे प्रसादाक वयतात. ते देव जेन्ना प्रसाद दितात न्हू तुमकां, कितें रे तुमी म्हणटले पिसो कहो देवूळ काडलें कित्याक उलयता काय म्हणून. म्हाका खबर ना, देवूळ काडलें बिडलें कांय खबर ना. म्हाजी मान्यता आसा जागेकार थंयच आसतलो. जागेकाराक ते देवूळ नाका, त्याचे अस्तित्व थंयच आसतलें. त्याच जाग्यार तो उबो रावतलो. आनी कुणी पाप केला न्हू, कुणी कुकर्म केला न्हू, ताका थंय उबे रावन दाखयतलो, थंय उबो रावन दाखयतलो. अरे सगळ्या कार्यांक आमच्या प्रसाद लागता. कितें रे जाल्यार ते देवूळ काडपाक प्रसाद लागोंक ना म्हणून हांवें आयकलां. जाल्यार तूं काडलें कित्याक रे देवूळ? तें कुणी तुका हक्क दिलो? तें देवूळ काडपाक तुका कुणी हक्क दिलो? कोर्टान वडाचें झाड ट्रान्सलोकेट कर म्हटलेलें, देवूळ काड नाका म्हणून सांगलेलें. देवळाक हात लावंक कोणीच परमिशन दिवंक ना. देवळाक हात लावंक कोणीच परमिशन दिवंक ना तुका. कितें रे आयज देवाचे गाराणे घातला बोडगेश्वराच्या देवळान तेंच्यांनी, बोडगेश्वराच्या देवळान तेंच्यांनी आयज घातलां. हांव काल वचोन येयला एकटो आनी सांगून येयला बोडगेश्वराक कितें सांगपाक जाय तें. काणकेश्वराकूय सांगलां आनी सायडीक खापरेश्वर आहा तेकाय सांगलां कितें सांगपाक जाय तें. त्या 3 मित्रांक हांवें सांगलां कितें सांगपाक जाय तें. कितें अमके माळे आहात म्हणून हांवें आयज एका न्यूज चॅनलार आयकलें. आनी त्या माळेंतलो एक खापरेश्वर खंय, खापरेश्वर म्हाका खबर ना, तें सगळें इतलें ज्ञान ना म्हाका, कळ्ळें तुका. पूण त्या माळेंतलो तो एक खापरेश्वर खंय, दाडेश्वर, बोडगेश्वर, काणकेश्वर, खापरेश्वर, कितें घाटेश्वर, मागीर आमचो बाबरेश्वर, हे त्या माळेंतले खंय देव खंय ते. आनी तूं आयज त्या माळेंतल्या देवांक तूं ती एक माळ काडली मरे, तूं एक माळ काडली मरे. तुमी खंय भोगतले रे हे पापां? सरकार तुमी चलोवंक पावनाका रे, सरकार तुमी चलोवंक पावनाका. आतां हांवें बोडगेश्वरा कडेन कितें मागलां तें तूं आयकात न्हू. कितें तुमी भिवून मरतले. हांवें बोडगेश्वरा कडेन जें सांगणें केलां तें आयकात तुमी. तें सांगप नासता, तें सांगप नासता. खतरनाक सारकें सांगणें केलां हांवें. विचित्र सांगणें केलां सारकें, विचित्र. कित्याक मरे प्रसाद जायनासतना देवूळ काडलें तुमी. आनी खंय गेले रे ते हिंदू तत्वांचे लोक रे, जे हिंदुत्व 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 म्हणून झगडटाले ते. कितें रे एकूच गोंयान हिंदू आहा, कास्ताचो जातीचो. शंकर पळजी, हो शंकर पळजी छातयेर मारिना, दुखता म्हाजी छाती आतां मारून मारून. हो शंकर पळजी एकटोच हिंदू आहा, एकटोच हिंदू. कितें रे जो पिसो कसो उलयता. आसात रे तशें स्वप्नेश शेल्लेकर आसा, रामा काणकोणकर आसा, दिपेश नायक आसा, तनुज अडवलपालकर आसा. हांव कोणाचो अपमान करिना. तुमी ते दिसा जे कोण येयल्ले न्हू तांकां हांव नमन करता सगळें.
कितें पूण हांकां सांगचें पडटा कित्याक जाणा हे मरे फेक हिंदुत्वाचो प्रोपोगंडा करून आपली पार्टी चलयता धंदो करून सोडला हेंच्यांनी पार्टीन हिंदुत्व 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 भुरग्यांचे रेप जाले मरे सिद्धीनायकाचो आवय बापूय आजून मेरेन रावता न्यायाक रावता त्या हिंदू चोडवाक रे मर्डर जालो मरे कितें हां त्या हिंदू चोडवाचो मर्डर जालो ल्हान ल्हान भुरग्यांचे रेप जाता तेन्ना तुमी खंय आसतात रे हां आयज तुमी इतल्या थराचेर पावले देवाचे देवूळ हालयसर आनी व्हरोन दवरलो तो खंय दवरलो देवा कंटेनरान दवरलो आतां सेंटिमेंट्स हर्ट जायना आतां तुमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जायना आतां सेंटिमेंट्सूच ना दिसता कितें रे पार्टीचो गुरू घेतला ह्या मंत्र्यांक गुरू मानला तुमी ह्या मंत्र्यांक गुरू मानल्या तेंची पुजा करतले कितें तेंचे पादुका घेवन तेंकां पुजतले ह्या आशेखोरांक हेंच्यांनी आशे खातीर आमचे जमिनी शेतां रानां सोडूंक ना मरे आतां देवांक सोडूंक ना आतां हिंदू देवांक काबार करूंक उठले मरे सारके हां अरे कितें करून सोडलें खंय व्हरून पावयले रे आमचे गोंय राखणदारांचे राखणदाराचो पयलो मान जागेकाराचो पयलो मान खापरेश्वराचो बोडगेश्वराचो जेटीश्वराचो रुमडेश्वराचो साखळ्या देवाचो दूधसागरा पयले आजोबाचो कठमकर दादाचो कितें रे हेंचो पयलो मान चंद्रेश्वर भूतनाथाचो पयलो मान आमचो पयलो मान न्हू आमी जल्माक येतले मरतले वयतले ते हांगाच उरतले ती कितलीशी शेकडो वर्सां जालीं हांगासरूच आसा आनी आमच्या पुर्वजांक तेंच्यांनी राखले तशें आमकां राखीत आसा मेले न्हू लग्नाक वयताना थंयसर पांयां पडटात कितें रे लग्न कार्याक वयताना पांयां पडटात मरे आमी तें स्थळ काडलें मरे तूं तें स्थळ काडलें कितें कसलें बरें कार्य करूंक वयताना थंय पांयां पडटा गाडी हाडली जाल्यार गाडी हाडली नवी करतात कितें तें स्थळ तूं हालयलें सीमेकाराचें स्थळ हालयलें सीमेकाराचें अरे पयर आमी 7 जाणांनी थंय जेन्ना होम घातलो तूं 5:30 थंयसर येयला डेमोलिशन करपाक तुजे मनीस कॉन्ट्रॅक्टराचे मनीस कितें तो घाटी कॉन्ट्रॅक्टर मायग्रंट कॉन्ट्रॅक्टर जेणी देवाची पुजा करपाक भितून गेलो पावन जावना तेका ती आयक सांगता ते आयक रे आयक कितें सांगता तें हांव थंय आमी जेन्ना होम घातलो खबर आहा तुका होमान मिरसांगे घातले आनी लिंबू घातलेले कितें रे ते मिरसांगेचो इतलो 5 किलो मिरसांगे घातलेले होमान 5 किलो पूण त्या मिरसांग्यांचो वास मरे येवकूच ना कितें तो आमचो साधू येयल्लो न्हू बाबा येयल्लो न्हू सांग्या वयल्यान तो होम घालपाक तो म्हणपाक लागलो हांगा दैवी शक्ती आसा एक शीक येवंक ना रे 7 जाणांतल्यान एकट्याक शीक येवंक ना खोकली येवंक ना कितें शीक खोकली येनासतना आमी 4 वरां होम केलो थंयसर आमी 4 वरां होम केलो रामा काणकोणकर शंकर पोळजी दिपेश नायक तनोज अडवलपालकर बाबा आनी 2 जाण आमचे मित्र आसले तेंची नांवां म्हाका खबर ना गोंयकारूच ते कितें रे जाल्यार आमकां कोणाक एकट्याक शी घेवंक ना म्हटल्यार तूं चित थंय कसले कडक देवास्पण आसा ते देवास्पण तुमकां सोडटले तुमकां देवास्पण ते कितें रे खंय तुमी फेडटले ही पापां ह्या पापांक कुंभ ना परत सांगता खंयच्याय तीर्थार गेले कितें रे त्र्यंबकेश्वर वचा मागीर अयोध्या वचा खंयसरूय वचा रामाच्या फुड्यान नाग रगडा कैलास पर्वताचेर सुद्दां गेले जाल्यार मरे स्लीप जावन पडटले आनी मरतले पूण तुमकां कुंभ ना ह्या पापाक कितें रे आनी हांव सांगता जे आमचे धर्माचे लोक आसा कितें तांकां हांव सांगपाक सोदतां अजून सुद्धा धर्माचो मोग आसा दया माया आसा कितें हांव परत एकदां सांगता की भायर सरा आनी तुमच्या हक्का खातीर झगडा हो खापरेश्वर देव म्हणजे आमचो दैवत ते आमचे आदरस्थान ते आतां खापरेश्वराक पुजा कोण करतलो तेची तेका नैवेद कोण दाखयतलो मेल्या नैवेद कोण दाखयतलो म्हाका सांग कोण दाखयतलो नैवेद कितें रे पुजा कोण आतां आमी आंगवणी खंय करपाचें सांगणी खंय करपाची तुमच्या घरा येवपाचें सांगणी करपाक कितें रे हां अरे तेची सकाळी पुजा जाताली दनपारां पुजा जाताली रातची आरती जाताली कितें रे सगळे तरेची जी सेवा जाताली तो आपली करून घेतालो मरे अरे जेन्ना तेका कटर लागोंक ना न्हू तेन्ना तूं विचार करपाक जालो तो थंयच्यान हालोंक सोदिना आनी सकाळच्या 3 आमच्या हिंदू धर्मान ब्रह्ममुहूर्ताचेर देव काडिना तेंची फेरी आसता मरे त्या टायमाचेर त्या देवाची फेरी आसता मरे कापरेश्वर बोडगेश्वर काणकेश्वर भोंवतात मरे आमकां राखपाक भोंवतात मरे नाल्यार आमी एक्सिडंट जावन बीन रातचे बीन खंय आमी हेका वचात ते सांगूंक जायना कितें रे अरे तेच राखतात मरे आमकां लोक कसो संकटांच्यान वाचला मरे म्हाका एकूच वायट दिसलें कितें सांग जितलो लोक थंय जमा जावपाक जाय आसलो तो लोक थंय जमा जावंक ना कित्याक तें म्हाका कळना तुमकां मोग ना रे देवाचो मोग ना फक्त आरती म्हटलें भजन केलें म्हणून देव भक्ती जायना तीर्थयात्रा केली म्हणून देव भक्ती जायना जेन्ना देवाच्या देवळांचेर संकट येता आमी जेंकां आदरस्थान मानता त्या टायमाचेर तुमी फुडें येवन सगळ्यांनी एकजुटीन येवन आवाज उठोवपाक जाय मरे
तुम्ही आवाज उठोवपाक जावो, अशें करपाक जायना. कितें देवाक मानतात जाल्यार भायर सरोंक जाय. राजकारणी हो देव न्हू. राजकारणी आमकां धर्म शिकोवंक शकना. धर्मगुरू म्हणटात ते कित्याक म्हणटात, ते धर्म शिकयतात. राजकारणी फक्त राजकारण करूंक शकता. आयज राजकारण्यांनी धर्म मिक्स केला आनी आपली पॉलिटिकल पोळी भाजून घेतल्या आनी आमकां गरीबांक यूज करतात. कितें रे हे राजकारणी, हेंच्या पयशांचो मत मारला, सत्तेचो माज येयला, कितेंय करूंक सोदतात. वयता थंय सेटींग सगळे कडेन. कळ्ळें तुका. हें अशें जावपाक जायना. सीमे वयले राखणदार तेंकां कोण हालोवंक शकना. तो थंयच आसतलो. कितें फाल्यां सकाळी बरें वायट जालें जाल्यार तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतात मरे. आमदार मंत्री जेंच्यांनी काडपाक लायला ते तुमची आस्थापनां वाचयली मरे. बांबोळे मरे असो आसलो तो अस्सो केलो मरे. कितें ती केंकरेची बिल्डींग आहा तेच्या ऑपोजीट अस्सो स्ट्रेट आसलो तो वांकडो केलो मरे. म्हणून थंय आतां एक्सिडंट जातात मरे थंयसर. तुमकां जावो तसो बांदला म्हणून सारको करूंक जाय मरे तसो जाल्यार. आनी हें जें देवूळ आसा न्हू, एक सांगता तुका, हें देवूळ आहा न्हू, हें फ्लायओव्हराक कांयच इफेक्ट करिनासलेलें. झाड इफेक्ट करताले मरे, काडले तुमी. देवाचें देवूळ मोडूंक जायनासलेलें. महापाप, घनघोर पाप. कितें थंयसर मरे सवाशिणींनी रस्त्यार उबे रावन जितल्या लोकांनी दादागिरी केल्या, जे पुलिसांनी दादागिरी केल्या थंयसर, ज्या मंत्र्यांनी दादागिरी केल्या, कितें जेंच्यांनी इल्लिगल ऑर्डरी मानल्यात मंत्र्यांचे, तांकां सगळ्यांक रस्त्यार उबो रावन श्राप दिल्लो आसा. आनी तो रस्तो असो अतृप्त आत्मा थंयसर भोंवतात, जे कोण एक्सिडंट जावन मेल्यात त्या टायमाचेर कोणाच्या आंगार कोण येयल्लो देव जाणा, म्हाज्या आंगार कोण येयल्लो देव जाणा. त्या टायमाचेर कशे श्राप सोडले आहेत, रक्ताचे पाणी बीन जावन मरतले म्हणून श्राप सोडले आहेत. आनी हेच्या पयलीं मरे आमी राजकारणी बीन कशे गेल्यात बिल्यात ते शिकोवंक जाय. तुमी धडो घेवपाक जावो तुमी. कितें हांव चड कांय उलयना तुजे कडेन, पूण तुका एकूच सांगता, सीमे वयलो राखणदार हालपाक शकना. कितें आनी आमच्या धर्मान बरयला, प्रसाद बरयला म्हटल्यार आमी मानतात की आमी कितें जाल्यार फातेरपै कार्नी कडेन वयता, शांतादुर्गेच्या देवळान वयता, आई माऊली कडेन वयता, कितें वयता थंयसर आमी प्रसाद घेता. प्रसाद कोण फोण्या वयता, कोण माशेलान वयता, कोण आनी खंय वयता, देवळांनी वचून प्रसाद घेता. सातेरीचो म्हाळशेचो प्रसाद घेता. प्रसाद घेवप हे इम्पॉर्टंट म्हणटा. कितें आमच्या देवळांनी, कळ्ळें तुका. आनी प्रसाद घेवन फुडलें कार्य करता. आनी प्रसाद जायना न्हू जाल्यार ते कार्य करिनात. आनी तुका हांगा प्रसाद जावंक नासलो खंय जाल्यार तरी तूं तें देवूळ काडलें. कितें म्हटल्यार तूं देवांगडा फटिंगपणां केली, जनतेंगडा लोकांगडा फटिंगपणां केली ती केली, तूं देवांगडा आयज फटिंगपणां केली. तुमकां आनी ह्या चुकी खातीर माफी ना रे बाबा. एकूच पांयां पडटा. त्या कंटेनरांतलो देवाक काड मातसो. इतलो देवाचो अपमान करूं नाका. तेणी आमकां खूब दिला. तेणी आमच्या लोकांक राखल्यात. आमच्या लोकांची खंय भुरगीं ल्हानाची वोट त्याच्या जिवार वयर सरली खंय. लोक पयशा हाडक्यान वयर सरलो खंय. 80 वर्साचो मनीस एक काल जाणटो येयल्लो, तो थंय उबो बसून बाबडो सांगतालो की आपल्याक तेणी कसो कसो राखलो तो. एक बाबडो आमी कर्नाटकाचे मायग्रंटांक जेंकां घाटी म्हणटात, तेणी कपडे काडले आपले आनी जानिये दाखयले की मेरे को ये भगवान आशीर्वाद दिया है, मैं उसके दम पर आज खाना खा रहा है म्हणून. तेणी डायरेक्ट पुलिसांक सुद्दां चॅलेंज केली. अशे लोकांनी थंयसर हें केलें. आनी जेन्ना कटर लागना तेन्ना कित्याक रे कपलाक कित्याक काडलो म्हाका सांग. कटर लागना म्हटल्यार ती तेन्ना तरी विचार करा मरे. तो वचोंक सोदिना, जागो सोडूंक सोदिना. कितें रे तरी पूण तुमी तेका काडलो. खंय भोगतले पापा ही म्हाका खबर ना. आतां आयक, दिगंबराक जर प्रसाद लागोंक शकता ह्या पार्टीनसून त्या पार्टीन, कितें रे जाल्यार प्रसादाची मान्यता आसा. मागीर तुका कित्याक प्रसाद लावंक शकना. तूं लावंक जाय आसलो मरे प्रसाद. तुजें कर्तव्य आसलेलें तें. आतां वच आनी प्रसाद लाय परत. आपूण केला तें सारकें केलां काय ना तें वच आनी लाय प्रसाद. आपूण केला ते सारकें केला काय ना ते विचार. आनी जर सारकें करूंक ना म्हणटा जाल्यार त्याच जाग्याचेर देवूळ बांदून दी. त्या खापरेश्वराक त्याच जाग्याचेर देवूळ बांदून दी. मंदिर वही बनेगा. काडलें म्हणून तुमी जिखले म्हणून समजो नाका. कितें जितको तो देव तुमकां त्रास करतलो न्हू तितकें तुमकां कळटलें आनी जाणीव जातली की त्या जाग्याचेर खापरेश्वराचें देवूळ जाय म्हटल्यार जाय म्हणून. कितें कंटेनरांतलो देवाक काड. बरे भशेन काड सांगता. कंटेनरांतलो देवाक काड. कंटेनर वो देवाची रावपाची जागा न्हू. निर्दय मेल्या न्हू कंटेनरान देवाक दवरल्या त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगता तुमको भी महंगा पडेगा. वो ब्रिज बांध रहा है तुम, टिकना मांगता है, पहले ही बोलता है तुमको. भगवान का श्राप मत लो. भगवान हमारा गोवा का बहुत खतरनाक है. वो एक बार श्राप देता है ना, पूरा तुम्हारा सब खा जाएगा. वो अच्छा आदमी को ऊपर से नीचे लेके आया. वो बहुत लोग माइनिंग में उड़ रहा था, वो लोग को भी नीचे लेके आया. तुम क्या चीज है रे कॉन्ट्रॅक्टर. तुम उधर पूजा करने को गया आणि ते भट गेले ते 2 मिनिटांनी 5 मिनिटांनी उतारो जाता रे देवाचो. हय सुटले कितें रे. 5 मिनिटांनी पयलीं एक भट हाडलो, तेणी बिस्लरीचे उदीक घातले, मागीर आनीक 4 हाडले. कितें रे तेंच्यान. अरे म्हाका एक सांग, तुमी ब्राह्मण मरे.
हे जे करतात न्हू तुम्ही ते चुकीचे करता म्हणून तुमकां हक्क हा मरे, तुमकां तुमच्या शब्दाक मान हा मरे ब्राह्मणाच्या. तुम्ही जर सपोज मंत्र्यांक सांगलेले हे चुकीचे हा, हे म्हारग पडटले म्हणून जाल्यार ते सुद्धा आयकतले आसले मरे. तुम्ही 4 जाण येयल्या थंयसर आनी 10 मिनटांनी पुजा करता थंयसर आनी देवाक देवयलो म्हणून सांगता. कितें रे मागीर देवाचे कटरान कित्याक कट जावंक ना? जर तसो जाल्यार तो कटरान कित्याक कट जावंक ना? कितें रे हा? हे तुमकांय भोगतले हा, जे ब्राह्मण थंयसर येवन फकाणां करून गेल्यात ते तुमकांय भोगतले. तुमकां सांगता कितें तुम्ही व्हडली चूक केल्या थंयसर. यांच्या सांगणेचेर तुम्ही येयलेले, राजस्थानी गाडी घेवन येयलेले, महाराष्ट्राच्या गाडयेन देवा गेला आमच्या. फोटिंगपणां करतात, देवा वांगडा फोटिंगपणां करतात. हा, आमकां लोकांक पिश्यान काडटा धर्म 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 करून. तुम्ही राखतले हिंदू धर्म, तुम्ही राखतले. तुमचे कडेन कापासता हिंदू धर्म राखपाची? कापास जाता तुमचे कडेन? कितें रे धर्म राखतले देवांक काडचे नासलेले, हिंदूच्या देवांक काबार करून धर्म राखतले. आणि तुम्ही लोक यांचेर विश्वास ठेवतात रे. सगळ्या समाजाच्या लोकांक सांगता यांचेर विश्वास ठेवू नाका, फटिंगपणां केल्या यांच्यानी.